जाण कोण गेलेले ते पळय. पांच जाण कोण गेले ते मातशे भितर. शिवानंद. रामा, तुमी एस टी कमिशनराच्या फुडें येयल्ले लोक, खांडेपारसान येयल्या, कितें एक्झॅक्टली इशू आहलो? सी, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, बांदोड्यो प्रोजेक्टाक जे आमचे खांडेपारचे लोक जे आसा पळय, ते ओपोज करता. 90% एसटी कम्युनिटी आसा थंयसर आनी तेंच्यांनी वेरियस ते प्रोटेस्ट केल्ले आसा की तो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. दोन गोश्टी आसा हितून. आमी आयज एसटी कमिशनाक येवपाचें कारण म्हणटा तें आमचे सगळे एसटी भाव हांगासर, सगळे 90% ऑफ the ST villagers हांगासर येयल्ले आसा. आतां आतां प्लस ते बाकीचे जे आमचे ओबीसी भावूय थंयसर जॉईन जाल्ले आसा. पण एक गजाल आमी हांगासर मुखार कित्याक लागून केल्ली आसा, हो प्रोजेक्टाक कंप्लीट ओपोज आसा विलेजरांचो आनी ओपोज असलेल्या कारणान आनी हो सरकार कंटिन्यू करपाक लागून प्रोजेक्ट हो मिसयूज पावर केल्लो आसा डेप्युटी कलेक्टरान. सुयंस खांडेपारकर हो जो आसा पळय, डेप्युटी कलेक्टर आसा थंयसर आनी कलेक्टरान हो इम्पोज केल्लो आसा 144 सेक्शन. कलेक्टर इम्पोज करता जेन्ना फिडबॅक सुयन्स डेप्युटी कलेक्टरा कडेन फिडबॅक घेवन तो इम्पोज करता. सो आज कितें जाला, तेंच्यान तेंचे कडेन 144 सेक्शन लायिल्ल्या कारणान तांकां तेजी चवथ करपाक मेळपाची ना. तांकां ज्यो एक्टिविटी, जे सातेरीची एक्टिविटी थंयसर आसता, आमची माता जी आहा थंयसर, जे रिलिजियस एक्टिविटी आहा त्यो बंद जाल्ल्यो आसात. तेंचे लायवलीहूड जे आहा पळय ते प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. सो हे सगळे गोश्टी जाल्ल्या कारणान आमी तीन डिमांड हेजे कडेन, कमिशना कडेन मागलेले आसा आमी. हांव डिमांड वाचून दाखयता तुमकां. Collector may be informed to withdraw the section 144 due to the Ganesh Chaturthi and to carry out various activity, religious activity in the Sateri temple. Number one. Number two, initiate action against the deputy collector as he is interested party. He and his family members are involved in harassing the scheduled tribes and villagers of Khandepar by misusing the power. Number three, he need to be immediately transferred as there is a fear and anxiety in the mind of scheduled tribes of Khandepar and that he may do further do harassment to the scheduled tribes. We hope the commissions will be safeguard the rights of the scheduled tribes of Khandepara. आमी हे कित्याक लागून म्हणलेले आसात, त्या गांवान एसटी रावता, ओबीसी रावता, दुसरे लोकूय रावता, पूण एसटी कमिशनाक, एसटी एससी कमिशनाक येवपाचें कारण कित्याक, कायदेशीर ते एट्रोसिटी एसटी कम्युनिटीचेर करूंक शकना. 144 सेक्शन मिसयूज केल्लो आसात लोकांचो आवाज दाबपा खातीर आनी हो आमी दाबपाक दिवचो ना. आमी एट्रोसिटीच्या बाबतीन तांचे कडेन डिमांड केल्लो आसात की बाबा, बेगीचे बेगीन हे 144 सेक्शन काडचो. थोडे दीस उरलेले आसा चवथीक, लोकांक खाचाबूल जाल्ली आसा की चवथ करूंक पावतले काय ना पावतले. हे तेंचे हे आसा, कितें म्हणटा ते, तांकां भंय आसा. So this is the thing we are. आतां आमी सगळे जाण जे आसा पळय ते आमी आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट करपाक वयतले. सो ना, रामा, रामा, तुमकां दिसता हें एस टी कमिशन हितून इंटरफियर जातलें म्हणून आनी सेक्शन 144 काडून तांकां पावर आहा काय? ST Commission, any atrocity on the ST community, complete responsibility आणि पावर्स तेका आपोवपाक, तेका डायरेक्टराक, तेका डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटाक हांगासर हाडून बसोवपाक तेका इमिजिएटली सुमोटो काडपाक पावर आसा आनी ताणें तें करचें अशें आमचें रिक्वेस्ट आसा. तेणें कितें सांगलां तुमकां? He said that he will go to the representation and immediately आतां तेणी सांजचे पर्यंत आमकां कळयता म्हणून सांगलां. आता तुम्ही म्हटलं कलेक्टर आणि त्याची फॅमिली इन्वॉल्ड आहा म्हणून हॅरस the ST, कित्याक लागून ती? पळय, आमी कितें म्हणटा की सुयन्स खांडेपारकर, संदीप खांडेपारकर, जर तुमकां खबर आसतली की एसआरके फार्म जो आसा त्या एरियेन सगळो प्रोजेक्ट प्रपोज जाता. आतां तुमी म्हणटले की इको ट्युरिझम प्रोजेक्ट्स आहा पळय, त्या एरियेन येवपाचो प्लॅनिंग आसा सगळे आनी these people are part and parcel of it. So we are doubting that this person जो शुयन्स खांडेपारकर, जो डेप्युटी कलेक्टर आतां हाडलेलो आसा, तेजे पयलीं लागोन ना. आतां 3 म्हयने जाले मरे तेका हाडलेले, 3 म्हयने कितें, 3 ते 4 म्हयने जाले आसतले. इमिजिएटली आतांच कित्याक लागून लागपाक जाय आशिल्लो? पयलीं केन्ना लागून ना? हो प्रोजेक्ट अपोज करता खूब खूब तेंप जालो, 3 वर्सां जाली. सो आतां हो मिसयूज जो पावर करता पळय, हो करपाक जावचो ना म्हणून आमी हांगासर आयिल्ले आसा आनी we feel that ST कम्युनिटीक जर जस्टीस मेळटलें जाल्यार एसटी कमिशनान हेजेर इमिजिएटली एक्शन घेवचें पडटलें. घेतलो तो? We are expecting and we will definitely make sure that this is happening. नाजाल्यार आमी आमकां जे कितें लोकांक करपाची रायट्स आसा पळय ते आमी करपाक रेडी आसतले. सो विशय सांगपाचें म्हणल्यार, आज गोंयांत सगळे बहुजन समाजाचेर जो अन्याय जाता आनी हो चवथीचोच प्रश्न ना, थंय बुडटी येता. जो खांडेपार बेल्ट आसा, खांडेपार उसगांव बेल्टान बुडटी येता आनी घरां सुद्दां लोकांची व्हांवोन गेल्ली, हें सरकाराक खबर आसा. खबर आसुनूय जर तो असो विशय जाता, लोकांचेर दडपण येता, म्हणजे खंय तरी कायदो लायतात. हे सेक्शन 144 सुद्दां लावप पर्टिक्युलर एरियन सुद्दां, ही सरकाराची खंय तरी मूर्खपणां म्हणटा. आनी हे लोकांनी आतां गृहीत धरपाक जाय, हो सरकार कित पर्यंत लोकां बरोबर आसा, लोकांची घराणी कित पर्यंत आयकता, तो लोकांचे कित पर्यंत पडला ताका. आज लोक बुडोवन, गांव बुडोवन हे डेव्हलपमेंट कित्याक जाय हे पत्रकार भावांनी नोंद करून घेवपाक जाय. म्हणजे आज ज्यो जे एडमिनिस्ट्रेशन सुद्दां आसा, जे पंच सुद्दां म्हणटा, दुसऱ्या वॉर्डाचो पंच येवन त्या वॉर्डाक एनओसी दिता आनी तेंगेलो प्लांट थंय म्हणजे तो बंधारो जावपाक जाय म्हणटा. हे कोणाचे मोटीव, कोण फुडें सरला हेजेर थोरो इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी लोकांक म्हणजे गोंयकारांक आज चारय दिशेंनी, म्हणजे पेडणे टू काणकोण आनी वास्को टू मोल्यां, चारय दिशेंनी गोंयकार खंय तरी शेणलेले आसात आनी हेंकां गोंयकारांक न्याय दिवपाक जाय. हे आमी सगळे बहुजन समाजा कडेन मागता. म्हणजे आज हो सगळो बहुजन समाजाचो लोक आज उठला. आज हांगा व्हडले व्हीआयपी लोक कोण ना, म्हणजे तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक आज कळोन चुकपाक जाय गोंयकार खंय आसा तो. ना, पण एक सांग म्हाका, दुसऱ्या हेजो पंच मेंबर येता आनी थिंगा एनओसी कोण कितें? It is happen. कितें कितें मातशें सारकें सांग. म्हणजे पंचायत आतां खांडेपार पंचायतीचे लोकांक खबर आसा, पयलीची बॉडी म्हणजे जो दुसरे वॉर्डाक पंच आसता आनी जो रिप्रेझेंट करपाक हे वॉर्डाक जाय त्या पंचाचें कन्सिडरेशन जावपाक जाय, पूण त्या पंचाचें कन्सिडरेशन जायना, दुसरोच पंच येवन थंय प्रोजेक्ट जावपाक जाय म्हणटा. What is this? म्हणजे तेणे प्रपोज केला त्या पंच पंचान member propose आहा. केला. पंच मेंबर खंय आहा? मॅडम, एक्झॅक्टली कितें सांगचें मातशें? जे आमच्या टायमार ते रेजोल्युशन घेतलेले पळय. कितें म्हूण घेतलेलें ते रेजोल्युशन? बंधारो बांदचे म्हणून दुसऱ्या पंचान रेजोल्युशन घेतलेले. दुसऱ्या पंचान? हय, दुसऱ्या वार्डाचे. त्या टायमार दुसऱ्या तुमी वार्डाचें. ऑब्जेक्शन घालेलें? हय, आमी ऑब्जेक्शन घालून ते आमी जे दिल्ले पळय आमी रेजोल्युशन ते आमी स्क्रॅप केले आनी सगळे डिपार्टमेंटाक आमी धाडले. ओके, म्हणल्यार आमी इमिडिएटली एक्शन घेतले तेंचे की स्टॉप करचें म्हणून तेन्ना? त्या टायमार आनी सगळें जालें, स्टॉप केलें. स्टॉप केल्लें. हय, मागीर सगळें. परतें परमिशन कोणें परतें दिलें? परमिशन ते परत आमी पंचायतीन तांकां परमिशन दिवना बांदपाक. हे बॉडीन दिला, हे बॉडीन आतांच्या बॉडीन. आनी ते आतां तो पयलीं ज्या जाग्यार बंधारो घेतलेलो पळय आतां थंयसर काम कांय ना, हें दुसरे कडेन चालू आसा. मागीर दुसरे कडेन फॉर्मेलिटी करता आसतना पंचायतीन तांकां दुसरे कडेन परमिशन दिलां? ना, सध्या आमी ते आतां सद्या आमी हांव सध्या सध्या हांव ते पंच आसा. हा, तूं पंच आसा. सध्या प्रेझेंट पंच हांव आसा. आमी तांकां 39 सर्वे नंबरान तांकां पयलीं रुक्मा खांडेपार ते रेजोल्युशन घेतलेलें, तें इमिडिएटली स्क्रॅप केलां. आतां न्यू बॉडी फॉर्म जाल्यार आमचे कडेन कसलेच पेपर वर्क पत्रव्यवहार करूं ना आनी कांयच आमी एनओसी बी कांय दिवं तांकां. मागीर काम कोण चलता तर? आनी आतां काम चलता, स्टार्ट जाला पळय ते 32, 33 आनी 36 चलता. आनी पयलीं रेजोल्युशन घेतलेलें ते 39 घेतलेलें. आनी आतां आमकां आतां आतां ह्या मॅटराचेर आमकां तेंच्यांनी पंचायतीक कांयच सांगलें ना. ना, बट ते सर्वे नंबर जे सांगता पळय तेजें परमिशन दिलां पंचायतीन? ना, दिवं ना, 32 तें कांयच दिवं ना. लेटेस्ट एनओसी दिल्ली ना. दिली ना. लेटेस्ट एनओसी दिल्ली ना पंचायतीन. पंचायतीन तांकां स्टॉप वर्क नोटीस बाकीचे काडले ते आसा. आतां प्रोसिजर स्टार्ट जाला ऑलरेडी ऑलरेडी. आमी रेजोल्युशन मिटींग घेतला, बॉडीची मिटींग घेतला, वयल्यान तांकां आमी लेटर्स केला, हे तुमी सगळे करते सारकें ना आनी तुमी स्टॉप करचें म्हणून ते. मात ते कितें म्हणटा? अजून तेंचे See, reply तेकाच लागून तेकाच लागून तेंच्यांनी 144 सेक्शन लायला. कित्याक लागून पळय, पंचायत बीन आमकां सायडीक सायडीक उडयता सोदून ते. पंचायत बीन आमकां काय लागना, लोक बीन आमकां काय लागना. 144 सेक्शन लावपाचें आनी तेंची तोंडां चूप करपाची. अवेरनेस एक्टिविटी ना, काय ना, काय ना, काय ना. सो आतां आयज हे परिस्थिती येयल्ली आहा की जे प्रोटेक्शन करपाक जाय, डेप्युटी कलेक्टराचें काम कितें? लोकांचे रायट्स प्रोटेक्ट करपाक. हो डेप्युटी कलेक्टर जो आहा पळय, कलेक्टराक सांगून हे 144 सेक्शन लायता आनी आमचो तोंड सुद्दां आपलेलें आहा. म्हणजे पंचायत कोणूच लागना तांकां, पंच मेंबर, सरपंच, लोक हे कोण लागना जाले. रामा, एक क्वेश्चन आहा. Yeah. Panchayat ही आतां सद्याक बॉडी आहा पळय ती फेवरान आहा तेंच्या ओपोज आहा? हा? रुलींग रुलींग पंचायत लोकां पंचायत लोकांक बरो आसा. इमिडिएट स्टॉप वर्क नोटीस कित्याक काडिना काय? ना, आमी काडले तांकां आतां. काडल्या? काडलो हय. काडल्या ते स्टॉप करना? अजून आमकां रिप्लाय कांय येवना. आतां तिका बंधारा बांदता म्हणटा न्हू, कोण खंयचें डिपार्टमेंट करता? जेन्ना डब्ल्यू आर डी करता न्हू? पेपर ते येयले, रिप्रेजेंटेशन दिवपा येयले पळय न्ही, पयलीं आमी पेपर वर्क काडलेले सगळे. ते पेपर वर्क काडले जाल्यार पळय जाल्यार तेंचे जो हेचो प्रॉपर्टीचो ओनर जो आसा पळय न्ही, त्या ओनरान एनओसी दिवंक ना. जो मुंडकार म्हणून कोण आहा पळय, तेणीन बरयलां आपूण ओनर आनी आपूण ह्या प्लॉटाक एनओसी दिता. तो कसो कितें? दिवंक शकता तो? ही तेणीन ते बेंतो रॉड्रिगीज म्हणून कोण तरी आसा, तेणीन ती एफिडेवीट हें मारलें. एक्चुली तेजो कोण एफिडेवीट केला पळय तो एडवोकेट पासून तेगेली ती हें कॅन्सल जावपाक जाय आनी ती स्टेप आमी फुडें घेतले बी. जर आमचो हांगासर जर आमकां लोक आयकना, हे जर गव्हर्मेंट आयकना जाल्यार आमकां तें करचें पडटलें. दुसरें, जो पेपर वर्क जितले केला हेंच्यांनी सगळे फेक केला. ईआयए रिपोर्ट जो आसा तो ईआयए रिपोर्ट कोणें फेक केला? जे डब्ल्यू WRD डिपार्टमेंटान fake केला? फेक केला. सो गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंटूच फेक करता. गव्हर्मेंट हे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा, हे लोकांक बुडोवपा येयला. तेंच्यांनी ईआयए रिपोर्टान म्हटलां त्या जाग्यार थंय नुस्तें ना म्हटलां, सेल्फीश ना म्हणटा, तेणेन मँग्रुव्स ना म्हटल्या, उदां म्हणटा ती ती ना म्हणटा. पूण त्या हितूर उदां, मानगें, नुस्तें खुबे भरपूर सगळें आसा. पूण हेंच्यांनी खंयच्या तरी एका डिपार्ट खंयच्या ऑफिसान बसले आनी हो ब्लायंडली तो एक प्रोजेक्ट हे केला. आनी त्या प्रोजेक्टा आमी तेंच्यांनी प्रेजेंटेशन दाखयल्लें. त्या प्रेजेंटेशनान ताका क्वेश्चन केल्ले, एका क्वेश्चनाचे आन्सर दिवपाक ते केपेबल नासले. आनी हे आतां सीएमाक पयर आमी सीएमा कडेन प्रेजेंटेशन केलें, सीएमा मेळ्ळे. सीएमाक सांगता ना, सीएम सगळ्यांक तुमकां सांगलां मरे. अरे सांगलां, पूण कितें केलां तुमी, कितें बरयलां तें आमी तुका सांगलां, हें सगळें फेक केलां म्हणून. थंय डेप्थ जी आसा ती डेप्थ आहा 14 ते 15 मिटर आसा, पूण तो म्हणटा 3 मिटर आसा. हो कोण? डब्ल्यूआरडीचो मनीस सांगता 3 मिटर. सीएमा फुडल्यान सांगता तेणी. तेका हांवें सांगलें सीएमाक, तूं यो आनी हे घालून पळय म्हण, टेप घालून पळय म्हणून, आमी पळयला म्हणून. कित्याक गांवांत कितें चल्लां, कशें कितें आहा तें आमकां खबर आहा, हेंकां खबर आसतना कितें. आनी हे जे कोण येयल्या हेंकां कांय खबर ना. गोंय पाड घालतले आनी आपल्या गांवांत वचून बसतले. तेन्ना हांव प्रत्येक गोंयकाराक मागता, आयज आमी हे इतले जाण येयल्या, हेज्या फुडें आमी आख्खे गोंय एकठांय करतले. कितें ह्या सरकाराच्या विरोधात आवाज करपा खातीर एसटी समाजाक सगळ्या उठयतले. प्रत्येक गांवा गांवांत वचून मिटींग घेतले ह्या सरकाराच्या विरोधान. कारण सांग्यार जी आयआयटी येयल्ली थंय सांग्यार आयआयटी एसटी लोकांक काबार केले, थंय तूं करपाचो प्रयत्न केलो. मेळावले आयआयटी येयली थंय काबार केले. खांडेपार आतां आमी जितले लोक आहा चडशी लोकांची घरां सगळीं थंय बुडटा. खांडेपार, मुड्डी, सोनारबाग जी एरिया आसा ती सगळी सबमर्ज, हे सगळे चडशे एसटी लोक पयलीं बुडटा. आनी हेंकां जे आमी दाखयले प्रेजेंटेशन सांगले, लेटरां कितलीशीं गेली गव्हर्नराक जावं सगळ्यांक लेटरां गेले आमी, पूण आजून पर्यंत कोणाचो तेजेर कांय एक्शन ना. पूण आमी ओगी रावल्या म्हणून समजशात, आमी ओगी रावना, आमी आख्खे गोंय पेटयतले. पण आनी एक सांग म्हाका, डब्ल्यूआरडी थिंगा काम करता म्हणटा, तेणें डॉक्युमेंट ना जाल्यार 144 section on what basis लायला थिंगा? तें आमकां समजना. सी, 144 सेक्शन लावपाक पळय तुमी इलिगल म्हणटा, इलिगल का 144 सेक्शन? आयक, 144 सेक्शन लावपाक कितें तरी कारण आसपाक जाय. कोणी तरी हेंच्यांनी वचून तेंचेर मारपाक जाय, नाजाल्यार तांकां भंय घालपाक जाय. कोयते बीन घेवन भायर सरला ते लोक कोण येयला रे कोयतो घेवन हांगासर? मागीर मागीर 144 सेक्शन लायता कित्याक लागून लायता, हें कारण आसा न्हू तेका लावपाक. आनी तुमकां जर तांकां भंय आहा लोकांचो तर पुलीस प्रोटेक्शन घ्या मरे. 144 सेक्शन लायता म्हणल्यार हे टेररिस्ट तुमकां, हे नॅक्सलायट दिसता, टेररिस्ट दिसता. 144 सेक्शन लायता तो थंयसर. आनी 144 सेक्शन केन्ना पर्यंत? प्रोजेक्ट कंप्लीट जायसर पर्यंत. म्हणल्यार प्रोजेक्ट जायसर तेंच्यांनी घरान भितर बसपाचें. हे नेक्स्ट मणिपूर करूंक सोदता तुमी? आनी प्रोजेक्ट तोय जाल्यार परमिशन नासतना? नासतना. This is the democracy. Democracy काय कितें? आज सगळे जे लोक आसा ते बारीक समाजाचे लोक हांगा पणजे येवपाक जाय. This is the democracy. Vote मागता तेन्ना ही डेमोक्रेसी, तो विचार करात. 144 सेक्शन कित्याक लावपाक जाय तेजेर विचार करात. मातशें थंय थंय आमी आजच